मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें एजरा देवाच्या मंदिरांत येता दिंबेर पडोवन देवा लागीं खालतेपणी मागता तो सरेस्परा मुखार दिंबी घालता आनी सांगता सरेस्परा आमी जायते चुकी आमी केलात आमी तुका विस्वासी जाली आमच्या चुकी वरवीं आमकां जायते कश्ट गुलामपण आमकां भोगूंक मेळ्ळा जाल्यार तुवें आमकां सांडूंक नाय आमकां दया दाखयलाय तुवें आमकां सुटका दिलाय आनी तुवें आमकां बचाव केलाय आनी अशें देवान दाखयल्या बोक्षणे खातीर आनी दये खातीर तो देवाक अर्गान दिवन आसा वय आमी देवाच्या मंदिरांत येता भाग्यवंत जावन न्हय वा बरे मनीस जावन न्हय बगरस्कत आनी पातकी मनीस जावन आमी देवाच्या मंदिरांत येता म्हणून आमी उडा दवरूंक जाय देवाच्या मंदिरांत आयल्या वेळार हेजरा बरें आमी दिंबेर पडोवन पयलीं आमचे चुकी आमी वळखून घेवंक जाय हेरांचे चुकी देवा मुखार दवरून घेवन आमच्या आनी हेरांच्या चुकी खातीर आमी देवाचें बोक्षणें मागल्यार देव आमचें मागणें आयकून घेवन आमकां दया दाखयता आमकां बक्षिता परत ताच्या मोगांत आमी जियोवच्याक आनी ताका विश्वास जावन जियोवच्या तो आमकां कृपा दिता असलो संदेश हे वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू आपल्या 12 जाणां आपोस्तलांक आपल्या मिसांव काम करून धाडटा वय जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो देवाचें उतर प्रगट करच्याक पिडेस्तां बरें करच्याक आनी पातकी लोकां बचाव करच्याक आनी 3 वर्सां जेजू हें मिसां बळादेक रितीन करता आनी जेजून 12 जाणां आपोस्तलां मिसून काडलेलें 3 वर्सां आपणा सांगता तो दवरून घेता आपल्या मिसावांची बरी तरबेती तांकां दिता आनी आतां तो तांकां धाडटा आपल्या मिसांव काम करच्याक तो तांकां सांगता हळ्ळ्या हळ्ळ्यांनी वसा सुवार्ता प्रगट करा पिडेस्तां बरें करा आनी हें मिसांव काम करून तांकां जास्त आसतली कृपा आनी अधिकार तो दिता वेतनाची री बुती पयशे वरी नाकात म्हणून तो तांकां सांगून घेवन आपणाचेर विस्वास दवरा संवसारी वस्तूचेर गमान दवरी नाकात म्हणून तो तांकां कळीत करनासा तुमकां कितें पुरा गरजेचें तें देवूच पळोवन घेतलो वा दक्षितलो असलो बरवसो ताणें दवरूंक जाय म्हणून तांकां तो हें निर्देशन दिवन धाडटा आनी आपोस्तल हळ्ळ्या हळ्ळ्यांनी वेता स्वार्था प्रगट करता पिडेस्तां बरें करतात आनी अशें जेजू सांगल्या प्रमाणे ते गेले आनी केले देखून जेजू दिलें मिसांव ताणें यशस्वी रितीन ताणें जारी केलें तर जेजून आमकां ह्या पयला तशा फाटलाव करून ताच्या मिसावां वांटेली जावच्याक पोसना दिसा जेजून आमकां सर्वांत ताच्या मिसावांत वांटेली जावंक आपयला आनी आमकां ह्या जगांत धार्मिका विशेश रितीन ताचें मिसांव करून ताणें आमकां उलो दिल्लो आसा ते देखून आमी जेजूचो फाटलाव करतना आनी ताची सुवार्था प्रगट करतना जेजून सांगल्या प्रमाणे आमी जियोंक जाय आनी करूंक जाय वय आमचें जिवीत जेच्या मेटांनी आमी जियेल्यार ताच्या मौल्यांनी आमी जियेल्या उतरां करण्यानी आमी ताच्या उतरा प्रमाणे जियेल्यार आमी ताचें मिसांव काम करून येता ते सुवार्था प्रगट करून येता तेजून उतरां करण्यानी आमी जेच्या उतरा प्रमाणे जियेल्यार आमी ताची सुवार्था हेरां प्रगट करून येता आमचे भाव भयणी कश्टां दुखांत आसतना आमी तांकां आदार दिल्यार पिडेस्तांची भेट केल्यार आमी ताच्या मिसावांत वांटो घेतले बरी जाता आनी अशें उतरां करण्यानी आमी जेच्या उतरा प्रमाणे जिवन ताका आमी प्रगटूंक जाय ताका आमी हेरां दाखोवंक जाय संवसारी वस्तूंची आमी आशा करची न्हय जेजूच आमच्या जिविताचें केंद्र जावंक जाय ताका हेरां प्रगटच्यो आनी ताका हेरां दिवच्यो शेवट आमचो जावंक जाय अशें जेजू आमच्या जिविताचें केंद्र जाल्यार आमच्या उतरां करण्यानी ताका आमी प्रगट केल्यार आमी ताच्या मिसावांत वांटो घेतले बरी जाता आनी अशें करूंक आज जेजू आम्हा समेस्तांक हो संदेश पाठोवन आसा